ड्रग्स नेक्सस प्रकरणात सभागर समितीच्या रिपोर्टाचेर सरकार किदें करता ताची 3 महिने वाट पळयतलो, नाजाल्यार जायते उपाय आसात अशी शिटकावणी समितीचो अध्यक्ष मिकी पाशेकोन दिल्या. तो प्रुडंटाच्या काउंटर पॉइंटात उलयतालो. मिकी म्हणटा चौकशेंतल्यान राजकीय सुडाचो कसलोच हेत ना, भाजपाच्या लोकसभा उमेदवाराक तेंको दिवपा विशीं योग्य वेळार थारायतले अशेंय मिकी म्हणटा. You are booked for abetment of suicide and you are booked for asserting government servant. What right does you have to file such a report? Well, those cases against me was politically framed by the previous government. And those people, you know, I only pray to God those people, you know, whatever they had done to me that point of time, may God bless them. And today they are those all the politicians who gone against me, they are not even in politics. Whole people of Goa knows, police department knows, probably they won't say it, but deep down their heart they know that, of course, Ravi Naik and his son was, they are the, you know, drugs lord in Goa at that point of time, whole tenure. Today people of Goa were doubting, today, after, you know, Mr. Vishnu Vag gone to the media, Mr. Michael Lobos gone to media, and those people who've been talking against the drugs, all of a sudden, how their mind been changed. Last night I was sitting, okay? Last night I was I was in Baga. I was called for an inauguration of one of our restaurant, okay? The police officers, highly ranked police officer called the one of our PI and telling, see, this is drugs going on. I was passing, I was asked by an Algerian, he want. That time, since Ravi didn't act, Ravi had an excess. Now, Parikar is not acting. Does that mean that Parikar has an excess? No, but some extent, it is little cut down. It is not like openly the how it should go. Do you have faith in Manohar Parikar that he will implement or adopt this report on the floor of the House? See, I can't keep on faith in anybody. I'll tell you simple as that. If this government doesn't take action, I'm not a stupid. I have enough mechanism how to work against those people who are involved in this cases. I wait 3 months and see what action this government is going to take. Then you will move to other. Then I know how to work it. So Goa Vikas Party is going to support BJP candidate in Lok Sabha South and Lok Sabha North both. See, you never know what is waiting tomorrow. When time comes, Goa Vikas Party will decide. मोपा विमानतळा खातीर सरकारान आतां मेरेन 2,000 एकर जमीन घेतल्या. आनीक 300 एकर घेवपाचो आसा. शेतकार कुळां आनी कुळां नाशिल्ल्या जमनीर भाटकारांच्या हातार 25 ते 40 रुपयांनी चौखण मेत्रान पंचखाद्य पडल्या. शेतकार प्रेस वाडोवन मागतात. जाल्यार नवे केंद्रीय भूसंपादन कायद्याचो गोंय सरकार सध्या अभ्यास करता. मोपा वाठारांतल्या जमनीचो मार्केट प्रेस पळयल्यार शेतकाराच्या आर्ग्युमेंटा फाटलें मर्म कळटलें. पळयात रिपोर्ट. लोकसभेची वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान बोवाळ नाका म्हूण सध्या मोपाचो प्लान सरकारी पावण्यार मातसो फाटीं पडला. मात आज ना फाल्यां थंय विमानतळ हाडटले हाचेर सरकार ठाम आसा. मोपा विमानतळा खातीर 2,300 एकर जमीन घेवपाचो सरकाराचो प्लान. तातूंतली आतां मेरेन 2,032 एकर जमीन घेतल्या. आनीक जवळ जवळ 300 एकर जमीन सरकार घेवपाची आसा. हातूंत गेल्या ती कितलीशीच जमीन शेतकारांची. मोपा चांदेल कासारवण्णे उगे आनी वारखंड वाठारांत घेतल्या ती जमीन पळयात. बिगर कुळांची जमीन आसल्यार सरकारान 40 ते 45 रुपया दर थारायला. कुळ आसल्यार 25 रुपयान चौखण मेत्र. शेतकार दर वाडोवन मागतात. थंयचे जमनीची मार्केट रेट पळयल्यार शेतकारांचो आर्ग्युमेंट कित्याक तो कळटलो. जमनी 500 ते 1,000 तेंकल्यात. रस्त्या लागसार आसल्यार आनीक मायज. केंद्र सरकारान नवो जमीन संपादन कायदो केला. मात तो अजून चालीक लागिल्लो ना. तो चालीक लागल्यार सरकाराक PPP प्रकल्पांखातीर जमीन घेतना कितें करचें पडटलें तें पळयात. गांवगिऱ्या वाठारांत मार्केटाक दोपरात प्रेसान जमीन, ते शिवाय जमनी वेले मालमत्तेचें मोल. जमीन घेवंक 80% लोकांचो जाय हयकार. PPP जाल्यार 70%.
संरक्षण वा सैमीक अरिष्ट सोडल्यार हेर कारणांक लागून पिकावळीची जमीन घेवंक मेळची ना. संरक्षण वा पुनर्वसणूक प्रकल्प असल्यारच अर्जन्सी क्लॉज लावूंक मेळटले. खाजगी प्रकल्पां खातीर सरकार जमीन घेवंक शकचो ना. 5 वर्सां वयर जमीन वापरिनासतना उरल्यार मूळ भाटकाराक जमीन परत दिवची पडटली. विस्थापितांची पुनर्वसणूक करता थंय स्कूल, भलायकी केंद्र हे गरजेच्यो सुविधा दिवप. मुख्यमंत्री परिकार केंद्रीय भूंय संपादन कायद्याचेर सूर काडटा तो पळयल्यार अदमास येतलो. नवीन लँड एक्विजिशन एक्ट आयला पळय, ताजो अभ्यास चालू आहा. म्हज्या हिशोबान नवीन लँड एक्विजिशन एक्ट लागू जातकूच एक्विजिशन वील बी वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉसिबल टास्क. आयज आमी कमिटमेंट दिवंक शकना. मोपा सारकेल्या मोठे PPP प्रकल्पांक सरकार गोंयचो नवो भूंय संपादन कायदो पूर्वलक्षी प्रभावान लायतलो अशें मुख्यमंत्र्यान हे पयलीं विधानसभेंत उलोवन दाखयलां. मजगतीं केंद्रान नवो कायदो केल्ल्यान सरकार ताचो अभ्यास करता. मात सगळे जाले उपरांत नवे कायद्या प्रमाण लोकांचे आनी चड करून शेतकारांच्या हातार तशी भरपाय पडटली काय कितें आनी ती दिवप सरकाराक परवडटली काय कितें हें मोठें प्रस्नचिन्न. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. गोंयच्या 50% परस चड स्कुलांनी भुरग्यांक खेळपाक ग्राउंडूच ना. मुळाव्यो, माध्यमीक आनी हायर सेकेंडरी मेळून सुमार 1/4 स्कुलांक ग्राउंड नासतना चलतात. ग्राउंड नाशिल्लीं सगळ्यांत चड स्कुलां साश्टींत. 70% मात चडशे स्कुलांक स्वताचे ग्राउंड आसात अशें शिक्षण खात्याचो आंकडो सांगता. RTE प्रमाण पुराय वेळ शाळा करपाक ही मोठी अडचण. पळयात रिपोर्ट. सरकार शिक्षणीक मळार खेळाक उर्बा दिवपाचे बरेच यत्न करता. त्या खातीर खेळांत वांटेकार जावपी भुरग्यांक 5-40 मेरेन स्पोर्ट्स मार्क दितात. स्पोर्ट्स मार्काची येवजण सरकारान चालीक लायली. मात राज्यांतल्या 50% स्कुलांक ग्राउंडच ना ताचें कितें? राज्यांतल्या 1102 मुळाव्या शाळांतल्या 582 शाळांनी ग्राउंड ना. 425 हायस्कुलांतल्या 209 स्कुलांनी जाल्यार 41 हायर सेकेंडरींतल्या 34 हायर सेकेंडरींक ग्राउंड ना. ग्राउंड नाशिल्ल्यो सगळ्यांत चड शाळा साश्टीत आसात. साश्टीत 128 मुळाव्यो शाळा, 40 हायस्कुलां आनी 1 हायर सेकेंडरीक ग्राउंड ना. ताचे फाटल्यान फोंडेचो नंबर लागता. फोंडे 101 मुळावे शाळा, 28 हायस्कुलां आनी 5 हायर सेकेंडरीक ग्राउंड ना. तिसऱ्या नंबरार तिसवाडी. थंय 90 शाळा, 37 हायस्कुलां आनी 5 हायर सेकेंडरीक ग्राउंड ना. उरिल्ल्या तालुक्यांनी मात हो आंकडो कमी आसा. सरकार स्कुलांक ग्राउंड करपाक 20 लाख आनी इनडोर ग्राउंड तयार करपाक 40 लाख रुपया मेरेन आदार दिता. मात शाळांची स्वताची जमीन आसल्यारच. जी गव्हर्मेंट स्कूल आसा ताजो जो ग्राउंड आसा ती तांचे कडेन एरिया आसा. जी आसा ती एरिया ती डेवलप करपाचे दृश्टिकोनांत आमी प्रयत्न एक करतले. प्रायवेट जेन्ना स्कूल जेन्ना सुरू करता कित्या वेळ विचार करपाक जाय आशिल्ले की म्हणटकीर आमी तांकां जमीन आमी दिवचे ना. जर एखाद्या संस्थे कडेन जमीन आसत जर जायत ती जमीन डेवलप करपा खातीर पयशे आमी जे आतां सांगले पळय 20 लाख रुपया ग्राउंड डेवलप करपा खातीर किंवां एखादो हॉल विंडो बांदपा खातीर 40 लाख रुपया तांचे कडेन जमीन आसा आमी दितले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसाव.